संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करताव गीता गायताव तुका वंदिताव उपकार मागताव कृपा सोडताव तुका नावाताव स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावार्ता अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणताव स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिताव तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गा पातयताव आधार सोडूंक तुजे सरशिक्षावून आयल्या अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गा पाटयता आधार जोडून तुजे सरशी जावून आयल्या संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करताव गीता गायताव तुका वंदिताव उपकार मागताव कृपा जोडताव तुका नावाताव स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावार्ता खालतीपणी आम्ही तुझे उतार आयकताव भक्तीपणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयताव विश्वासपणी सकळ आम्ही सांगाता मेळटाव भावार्थां संवसारून तुका परगटाव करतेपणी आम्ही तुझे उतार आयकता भक्तीपणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वासपणी सकळ आम्ही सांगता मेळटा भावार्थां संवसारून तुका परगटता संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्य आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करताव गीता गायताव तुका वंदिताव उपकार मागताव कृपा जोडताव तुका नावाताव स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावार्ता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावार्ता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सह आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भवन आणि बहिण्यानो मुनीस जाल्ल्या हर एकल्याक एक कुठाम म्हणलें आसा जल्माताना हर एकलो कुटुंबांत जल्माता पूण तें कुटाम भागी कुटांगी म्हणलें एक सवाल कुटुंबांत सांगाता रावल्यार आमी भागीगी काल आमच्या कुटुंबाक सांगाता घेवन आमी जियेल्या भागीगी आमी खेदाळा भागी कुटाम जाता त्या सर्गीच्या कुटुंबा सवय आमी जेन्ना भागीदार जाता तेन्ना आमी जाता भागी कुटाम म्हणून जाल्यार हर एकल्यानी त्या सर्गीच्या कुटुंबा सवय त्या भाग्यवंत कुटुंबा सवय आमी भागीदार जाल्या तर एकवटल्या तर खरेंच आमी म्हणयत आमी भागी म्हणून तें भाग आमी जोडूंक चुकल्या तर त्या कुटुंबाचे संदेश जावंक आमी चुकल्या तर त्या एकवटांत रावंक ह्या जिवांक आमी चुकल्या तर देवालाची मोक्षाने मागया आनी हेरांकी त्या कुटुंबांत हाडूंक आमी
वाट दाखोवंक सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षांनी मागीर आनी म्हणया हांव पातकी सरपदर देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपददा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Kakrutker, Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, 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 Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, Bhukshi Maka Moji Chinta, Bhukshi Maka Moji Utra, Bhukshi Maka Moji Patva, Bhuksuni Parkar, Kakrutker, Kakrutker, Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, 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 Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, Bhukshi Maka Moji Jiri, Bhukshi Maka Moji Kani, Bhukshi Maka Antaskarni, Bhuksus Movitkar, Kakrutker, Kakrutker, Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, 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 Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, Bhukshi Maka Mozo Somsat, Bhukshi Maka Mozo Darbat, Bhukshi Maka Mozo Ankar, Bhuksus Novokar, Kakrutker, Kakrutker, Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker, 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 Somya Kakrutker, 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 Krishna Kakrutker. Bapak महिमा जेजो सौम्याक महिमा पवित्रत्व्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजो सौम्याक महिमा पवित्रत्व्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा ओढा संतोषान वर्त्या दळबारान ओढा संतोषान वर्त्या दळबारान देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा देवा बापा महिमा जेजो सौम्याक महिमा पवित्रत्व्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजो सौम्याक महिमा पवित्रत्व्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा मोकामय पासान कर्या भावार्थान मोकामय पासान कर्या भावार्थान जेजो सौम्या कोगळे कोसन कर्या महिमा जेजो सौम्या कोगळे कोसन कर्या महिमा
देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिय देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायना मधुर संगीतान रंगीत गायना पवित्रात्म्या करतो नामी दिव्या महिमा पवित्रात्म्या करतो नामी दिव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिय देवा महिमा त्रिय देवा महिमा त्रिय देवा महिमा प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा जशे तुझे सवे तुझं पोत आणि पवित्रात्मा एकवटांत आसात त्याच प्रमाणे आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत सदांच आसूंक आनी भाग्यवंतपणी जियोंक आनी त्या पवित्रपण सांबाळूंक तुझा आदर आशीर्वाद आमी मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी. सामुएलाचे पहिले पुस्तक अध्याय 1 ओळ 20:20-8. First Samuel chapter 1 verse 20-28. ती गर्भस्थ जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणे एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हणलें हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबा सोवें सर्वेस्पराक वार्षिक बली भेटोवच्याक आनी आपली आंगोण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण हान्ना गेली ना. तिणें आपल्या पतीक म्हणलें भुरग्यान पानो सोडतास ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाळ थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतली. तिच्या पती एल्कानान तिका म्हणलें तुका बरें दिसता तशें कर. तुवें ताचो पानो सोडयसर हांगा राव, सर्वेस्पर आपलें उतर सिद्ध करूं. अशें ती स्त्री घरा रावली आनी आपल्या पुतान पानो सोडीसर तिणें ताका वागयलो. ताचो पानो सोडयतस तिणें आपणा सोवें 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा पीठ, एक सामड्या पोतेंबर दाकां सोरो घेवन ताका शिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तवळ ल्हानच आसलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक एलिशी व्हेलो आनी हान्नान म्हणलें सायबा तुज्या जिवाचो सपूत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबे आशिल्ली स्त्री हांवच. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागल्लें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलोलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. देवाचें उतर हे. देवाचें वडपकार. सोमियाचे नाव कितलें व्हरतें नाव, सोमियाचे नाव सदां सदैव जाव, सोमियाचे नाव हरसिल्लें जाव, सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव. सोमियाचे नाव कितलें व्हरतें नाव, सोमियाचे नाव सदा सदैव जाव, सोमियाचे नाव हरसिल्लें जाव, सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव. हाल्लेलुया सोम्या गावया हाल्लेलुया, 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 हाल्लेलुया सोम्या गावया हाल्लेलुया,
Alleluia, somia gavia, alleluia. Alleluia, somia gavia, alleluia. Somi mozo Jesu रायांचो राय सोमी मोजो धनी सदांच म्हाका जाय सोमी मोजो घोवळी ना उणें काय सोमी मोजी सावळी दिता तो थंडाय सोमी मोजो जेसू रायांचो राय सोमी मोजो धनी सदांच म्हाका जाय सोमी मोजो घोवळी ना उणें काय सोमी मोजी सावळी दिता तो थंडाय Alleluia, somia gavia, alleluia. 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 Somi mozo rosnar, mozo boro dev. Somi mozo posnar, dita maka jiv. Somi mozo datar, dita to hadar. Somi kitlo udar, mogache bandhar. Somi mozo rasna, mozo borode. Somi mozo posna, dita makaji. Somi mozo data, dita toada. Somi kitroda, mogache bandhar. Alleluia, somia gavia, alleluia. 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 जो आमचे पहिले पत्र अवसर 3 1:2 आणि 21:24 देवाची भुरगीं पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपूंक ताणें फावो केला निजायकी आमी देवाची भुरगीं संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाक तो वळखूंक ना मोगाच्या न्हू आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना पूण तें उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताची सारकी जातले म्हूण जाणाव मोगाच्या न्हू आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें करूंक शकतले ताचे उपदेश पाळून ताका मानवता तसले आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता तें ताचे थावन आमकां मेळटलें ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय वस्ताचो उपदेश ताचे उपदेश पाळटले सगट ताचे थंय जियेतात आनी तो ताचे थंय जियेता ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव देवाचें उतारें देवाचे वडोपकार Alleluia, gavia, somia garcia. Tacia povinava, ogli gusaria. Alleluia, gavia, somia garcia. Tacia povinava, ogli gusaria. Gita gaunovi, somia navadia. Kinnari vaso, taka vardiya. Tache
श्रेष्ठ कृत्या आमी नियाळ्या ताचे बरेपण आमी वांगड्या हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा उगडी उसाया हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा उगडी उसाया सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान आणि हांव स्वर 2 40 51 50 2 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्सेस 41 to 52. भुरगो जेजू देवाळांत वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतालीं. जेजू 12 वर्सांचो आसता वर्सांच्या बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हें ताची माय बाप नेना जाली. तो पयनारांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोंदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जंतिकायक विजमीत जाले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तोवर ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात? ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे माथेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जनवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जनवायेन आनी प्रायेन वाडलो. तीस देवाक मानवाची जिणी जियोंक जेसो शेयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुमी जाणात हर एक वर्सा अर्गां फेस्ताक निमाण्या दिसा म्हणजे 3ऱ्या दिसा हांगा हॉलांत जागो आसना. सुमार 11 पंक्त्यो घालनी, फाटल्यान ते आनी 12-14 पंक्त्यो घालनी, सायडीनी बसोनी, जायते भाव भयणी उबे रावो की, जायतीं भुरगीं म्हज्या फाटल्यान हांगा चकाचक बसोनी आसतली. पूण आज म्हाका वडलो बाबा दिलसानान विचारलें, हे फावटी कितें इल्लो लोक उणो आहा? हांवें सांगलें आयची तारीख खंयची गी म्हळें हांवें. आयची तारीख खंयची? दीस सोनवार तारीख 28 डिसेंबरची 28 तारीख. आज कितें इम्पॉर्टन्स जाणात की तुमी? खारीं काजारां कित्याक 10,000 काजारां डिसेंबरच्या 28 तारखेर दवरतात जाणात की तुमी? आज तुमकां पयले फावटी तुमच्या मतीक येतालें तुमी कोणे पळय 28 तारखेर म्हळ्यार 28 डिसेंबराक काजार जाल्यांत तुमकां आज विचित्र दिसतलें. हांव सांगतना 10,000 काजारां डिसेंबरच्या 28 तारखेर दवरतात. कित्याक? त्या दीस भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त देखून आमी काजार जावन आमचें कुटुंब कितें जायचें? भाग्यवंत जायचें म्हणून भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा काजार जातात. पूण ती भाग्यवंत जायनात भिनाकात. आसा भारतांच्या मतीन तेंच आसा आनी आजय तेंच मतीन दवरून जायतीं काजारां आसा देखून
साबार जाणां त्या दाबाजांत संभ्रमांत आचारांत थंय भरती जाल्यात. देखून भाव भयणीनो, आज भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार कितें, ह्या भागीक कुटाम म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजून घेवया. हाचे पयलीं तुमी म्हाका आयकलां, एकूच भाग्यवंत कुटाम आसा, एकूच भाग्यवंत कुटाम आसा. तें खंयचें कुटाम? बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचें कुटाम. तें जावन आसा भाग्यवंत कुटाम, पवित्रपणान भरलेलें कुटाम. हाचे पयलीं तुमी हांगा आयकलां, ह्या पळयलां, हो आमचो भाव ऑर्लांडो आनी इनाशो येता तांच्या सांगता जेजू आयिल्लो. गोंयांत कोण आयिल्लो? जेजू आयिल्लो, एकपूट आयिल्लो. मोरी येवना, जुजे येवना. कोण आयिल्लो? जेजू मात्र आयिल्लो. आनी उपरांत आनी आपयतना ना रे, म्हाका हें आसा, म्हाका तें आसा, म्हाका डेकोरेशन आसा, म्हाका काल इव्हेंट आसा, म्हाका काल तें प्रोग्राम आसा, हें प्रोग्राम आसा. ना रे, येना रे म्हणलो. तशेंच आमी 12 वर्सां थंय तुमी हाज्या पयलीं आयकलां, गोंयांत रेती दिवन आसतना रेती मदें शिकोवन जावन एक 10 मिनटां ह्या दनपाराच्या जेवणाच्या वेळार एक अर्दो घंटो बसून आसतना ते गायली, बाप पूत आनी आवय पवित्रत्मोनी. तुमच्या मनांत ते बाप पूत आनी पवित्रत्मत आसा भोव बऱ्यांत, पण म्हाका मेळोंक आयिल्ली कोण? बाप पूत आनी आवय. पयले पुटे आयिल्ल्यात. भुरगो ल्हानसो आसा, काय 8-9 वर्सांचो. नांवां विचारलीं हांवें, नांवां सांगलीं. तो जुजे, हांव मोरी आनी वो जेजू म्हणून. हो, जुजे मोरी जुजे आनी जुजे मोरी जेजू म्हणजे तशें आयल्यात. कित्याक? आवय आनी बापूय भुरग्या विशयांत जेजू विशयांत कंप्लेन दिवंक. कोणा विशयांत कंप्लेन दिवंक? पळयत पुस्तकांतल्या जेजू विशयांत कंप्लेन ना. पूण संवसारांत तुवें जेजू म्हूण नांव जोडल्यार ती कित्याक आयल्यान? आमचें आयकना, हो पारपळ जाला, असो जाला, तसो जाला, फाटी उलयता, फटी मारता. देखून भाव भयणीनो, जेजू मोरी जुजे म्हूण नांव दवरल्या तक्षण आमी भाग्यवंत जायना. ह्या तुमच्या घरांत आलतारीर भाग्यवंत कुटुंबाचें हांवें तुमी पायनल दवरल्यार तुमी भाग्यवंत जायनात. आनी भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा चेडो चेडू काजार जाल्यार तांचें कुटुंब भाग्यवंत जायना. कित्याक? जेजूनच म्हळें न्ही, जेजूक मेळोंक आयिल्ली आपणाचे आवय, आपणाचे भाव म्हूण देवाचें उतर सांगता. वय मार्काच्या वांजेलांत वचून 3:31-35, मार्क चॅप्टर 3:31-35. आयका. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावले, पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. पळय, आवय आयल्या, मोरी आयल्या आनी ताचे भावय आयल्यात, भायर रावल्यांत. लोकांची खेट आसा, जेजूक तांकां मेळोंक जाय, उलोवंक जाय. कोणें वचून सांगलें जेजू कितें म्हणून? लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो, देखून तांणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन जेजून ताका पळया न्ही, संवसारीक कुटुंबा विशयान थोड्यांक सोड हुस्को. आवय बापूय भुरगीं बाळां संवसारांत एकवटल्यार पुरो म्हण भाव भयणीनो हो हुस्को पावना. संवसारांत आवय बापायनी सांगात आसलेल्या तुमचें कुटुंब एकवटांत आसा म्हूण चिंतून जिये नाकात. इनारी लिंग वेळार हांवें केदार सांगचें आसा. एका भुरग्याचो जल्म आवयच्या कुसव्यांत जाता, आवय सो ताचो संबंद 9 म्हयन्याचो, हे थोडे दीस चड येवणे. जल्म जाल्या उपरांत आपल्या बापाय सोवें, आवय सोवें, भाव भयणी सोवें त्या भुरग्याचो संबंद 9 वर्सां म्हणयत, लागशिल्लो संबंद. आनी ताजे उपरांत इस्काला गेल्ल्या उपरांत उरली 9 वर्सां 18 जाता पर्यंत चड संबंद इश्टां इश्टिणें सांगता, इस्कालान शिकच्या भुरग्यां बाळांक सांगता. आनी 18 जाल्ल्या उपरांत तुमी जाणात फ्रिडम मेळटा न्ही, कोणें तांकां कित्याक म्हण सवाल करूंक जायना. 18 जाल्ल्या उपरांत आनी जावं पुरो आनी थोडीं वर्सां आनी 9 वर्सां चेडो चेडू आवयचें आनी बापायचें आनी कुटुंबादारांचें कांय पडोवन वचना तांकां. तेंय केदाळा परतून काजार जावन आवयक भुरगें जातना मागीर आवयक भुरगें जाय गोव नाका. आवयक थोडो काळ भुरग्यां पळोवंक जाय, बापायक थोडो काळ भुरग्यां पळोवंक जाय. मागीर भुरगीं व्हड जातना भुरगीं आवयतान पयस सरतात, बापायतान पयस सरतात. अशें चलता संवसारीक कुटुंब आनी संबंद. हो चड काळ उरना. देखून तांकां जेजू म्हणटा, म्हजी आवय कोण? म्हजी आवय कोण? आनी म्हजे भाव कोण? म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचे ऐका, भोंवतणी बसून आसलेल्यांक दिश्ट गुणावन तांचे दिश्ट गुणावन जेजून म्हळें, हांगा आसात
म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. ते जेजूचे खरे भाव आनी भयणी कोण? जो बाबा भयणी सांगाता अर्गां दिता ओपका जेजू हांव भाव उरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाय. तर जेजूचे खरे भाव आनी भयणी कोण? जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. येन जावन आसा बा घेवन कोटा. कोण बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव तेच म्हजी भयण आनी तेच म्हजी आवय. हें जावन आसा बा घेवन कोटा. देखून कोण ती भागी? लुकाच्या वंजलांत आमी वाचला हाज्या पयलें खोरो संतोष लुकाचो वंजल आवस्वर 11 आनी वर्ड 27 आनी 28. लूक चॅप्टर 11 वर्स 27-28. जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एकली स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली आपणाचे कुशीन तुका आवा वयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली बागी. पळय जेजू मरी जुजे बागेंत कोटा म्हणून सगळो संवसार मानता जाल्यार हांगा जेजू कुत्त लोकां मदली एकली स्त्री म्हणटा तुका वयल्ली स्त्री पानून दिल्ली स्त्री कितली बागी. पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचें उतर आयकून तें पाळटात ती चड बागी. खंयचें कोटाम बागी? जें कोटाम देवाचें उतर आयकून तें पाळटा ती भागी. आनी कुटुंबांतले सर देवाचें उतर आयकून पाळटा जाल्यार तें कुटुंब भागी. देखून तसलें एक कुटुंब आज आमी पळोवया. आयच्या पयल्या वाचपांत सामुएलाच्या कुटुंबा विशयांत आमी वाचता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत आनी हांव स्वर 1:20-28 पर्यंत. 1 Samuel chapter 1 and verses 20-28. ती गर्भस्थ जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो. कोण गर्भस्थ जाली? हन्ना. कोणाची बायल? एल्कानाची बायल. एल्काना कितल्यो बायल्यो आसल्यो? दोगी आसल्यो, पेनिन्ना आनी हन्ना. पेनिन्नाक भुरगीं आसलीं वय मू, हन्नाक भुरगीं नासलीं. तेत वाचवरांत आवस्वर 1:3-5 ऐका. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वर 1:3-5. एल्काना वर्सान वरस दळबरांच्या सर्वेस्पराक आराधन करूंक आनी बली भेटोवंक आपल्या शहरांत शिलोक वेतलो. एल्काना खंय वेतालो? कितें भेटोवंक येतालो? बली भेटोवंक येतालो. कोणाक? पळया एल्कान कसलो मनीस. पळया देवाक वळखलो मनीस, देवाक मानवल्लो मनीस, देवाक अर्घां दिवंक वर्सान वरस तो शिलोक वेतलो. थंय एलीचे दोग पूत होफनी आनी फिनेहास सर्वेस्पराचे याजक जावन आसले. एलीचे दोग पूत आसले, होफनी आनी फिनेहास. ज्या दिसा एल्काना बली भेटयतलो त्या दिसा तो आपले बायले पेनिन्नाक आनी तिच्या सर पुतांक आनी दुवांक एक वांटो दितलो. पळया तो बलिदान भेटयतालो देवाक, अर्घां बलिदान भेटयतालो आनी थंय बली भेटयल्या उपरांत पेनिन्नाक आनी ताच्या सगळ्या भुरग्यांक एक वांटो दितालो. पूण तो हन्नाक दोडो वांटो दितलो. भुरगीं नातल्यार वान जाल्यार पळया एल्कानान संवसारी बायलेसो आपणा भुरगीं सोडून दिल्या बायलेसो सड मोग करूंक ना. देव बिरान तेंची जिवच्या हन्नासो सड ताणें मोग केलो. ती वान जाल्यार ती स्वताने सड मोग केलो. मुखार ऐका कित्याक? सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली तरी तो तिचो मोग करतलो. वांस केल्या वय भुरगीं तिका नातली वय पूण सर्वेस्पर बिरान तिका आसली. पेनिन्नाक नातली. ताजे उपरांत तुमी आयकल्यार पेनिन्ना कितें करताली? मग उपरांत ऐका. सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली देखून तिची प्रतिस्पर्धीन तिका केणटली आनी चिडायतली. देवाक मानवंक ना पेनिन्ना. देवाक मानवंक ना पेनिन्ना. जावं तिका भुरगीं जाल्लीं, संततीने उत्पन्न केल्ली. एल्कानाक कुटाम तिणें संवसारी कुटाम जोडून दिल्ले पूण सर्वेस्परान तिका स्विकार करूना. हन्नाक स्विकार केली. देखून त्याचा वचून 11वी ओळ कितें करता? तीस हन्ना आपूण वांस तरी वचून देवाळांत सर्वेस्परा उलो मारता आनी कितें म्हणटा ऐका. तिणें अशी एक आंगवण केली. दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं तुज्या साकरणेचें दळदिरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुज्या साकरणेचेर विसर घालिनाय जाल्यार आनी तुजे साकरणीक एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीणभर सर्वेस्पराक भेटयतलें. पळय न्ही तिका
हान्नाक पूत जाय, एल्कानाक खुश करूंक न्ही, ह्या पेनिनाक मसरा घालूंक न्ही. देवपिरांतीची म्हळ्यार असली जायची अन्ना बरी. म्हणजे मागणी आयकून तूं म्हाका एक पूत दिशी तर कितें करता हांव ताका ताजी जिनी बोर सर्वेस्पराक भेटयतली. आज देवाक मानवाचें कोटाम हें भाव भयण. तुका भुरगीं जाल्यानंतर तुका भुरग्यांच्या देण्या लाभल्यानंतर त्या भुरग्याक तूं सरस्परा भेटयताय. जीन बोर ताणें सरस्पची स्तुती करून सेवा करून भेटयताय. तर हें देवाक मानवात. अब्राम फाटीं सरलो की इसाकाक भेटोवंक सांगा. ताजें बलिदान देवाक मानवालें की ना. एकल्याच्या जाग्यार संतत ताका उत्पन्न केली की ना देवान. आज आमी संवसारीक कुटाम म्हणून संवसारीक संबंध दवरन आज जीवन आसा आनी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद होगडावन आसा. देखून ऐका तिणें केल्लें एक कितें मात्र समर्पण मात्र न्ही, निचेव मात्र न्ही. आयच्या पयल्या वाचपांत आतां ऐका. ती गर्भस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हणून नांव दवरलें. देवान दिलो की ना वान जाल्ल्या हान्नाक. तेजे मागणें आयकलें की ना. तिजी लज अमर्याद काडली की ना. एका पुताक देवान तिका फाव केलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें. कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. पळय सामुएल म्हण कित्याक नांव दिलें. पळय विसराना भाव भयण विसराना. हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागून घेतलो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबा सोवें सर्वेस्पराक वार्षिक बली भेटोवच्याक आनी आपली आंगण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. एकलोच गेलो. सगळ्या कुटुंबा सोवें देखून आमी काय गायल्यार पावना. एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच तोळ्यान तुका गितां गायता. एकाच काळजान तुजो मोग करता. एकवट गायन केल्ल्या वरवीं न्ही. सगळें कुटाम घेवन गेलो तो. पूण हो भुरगो सामुएल आनी की ताणें पानो सोडूंक ना. देखून पूण हन्ना गेली ना. कित्याक तिणें आपल्या पतीक म्हळें भुरग्यान पानो सोडतस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक. गेलो एल्काना गेलो जावंक पुरो पेनिनाक आनी ह्या भुरग्यांक घेवन गेलो. वर्सान वर्स एक कायदो आसा, आदेश आसा पाळूंक. पूण हांगा हन्ना कितें म्हणटा. हांव येना. कित्याक येना. भुरग्यान पानो सोडतस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक. पळया न्ही मन पळया. ह्या भुरग्यान देवान म्हाका दिल्या भुरग्यान सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावचे खातीर आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतलें. अशें म्हणटाना भाव भयणीनो फाटल्या दिसांनी हांवें सांगलें न्ही थोडे बूक हांव वाचून आसा. आनी एक बूक हांव वाचून आसलो इन सर्च ऑफ ट्रूथ म्हणून. बाबा मारियस सुलेमान तुमी जाणात. पयलें तो मुस्लीम जावन आसलो. 8 वर्सांच्या प्रायर तो ताच्या हाका गेलो मद्रासाक. 8 वर्सांच्या प्रायर खंय साडवा तो तोत्त बरयता त्या बुकांत 12 वर्सां जाल्या शिवाय कोणाकी मद्रासांत घेनात खंय. पूण हाका 8 वर्सांचो आसतना गेलो आनी 18 वर्सांच्या प्रायर सगळो ताजे एकदम धर्मशास्त्र वाचून वाचून जायतीं सवालां ताका उपजालीं. त्या धर्मशास्त्रांत मुखांतर ताका जेजूची वळख जाली. ताच्यात धर्मशास्त्रा मुखांत ताका जेजूची वळख जाली न्ही. बायबला मुखांतर म्हणटा तो म्हणटा माय होली बूक लेट मी टू जीसस म्हणटा. म्हज्या धर्मशास्त्रान म्हाका जेजूची वळख करून दिली. म्हज्या धर्मशास्त्रान म्हाका जेजूस हरशीं व्हेलो म्हणटात. आनी ल्हान भुरगो आसतना ताजे सगळ्यो दीस आनी रात म्हणल्यार बरी त्या मद्रासान तो वाचून आसतलो बायाट करीत आसतलो परतें परतें नियाळ करीत आसतलो. सवालां उपजालीं ताका जायतीं सवालां उपजालीं. कित्याक त्यात धर्मशास्त्रांत कार्यानिसा देवा विशयान सौम्या सोडवंदरा विशयान जायतें बरयलां. ताच्या मतीन तीं सवालां उपजाताना जर तर 8 वर्सांच्या प्रायर तो वचोंक ना थंय ताणें ताजी जिणी समर्पीत करन तो धर्मशास्त्रांचो वाचूंक ना ताका जेजूची वळख जाती ना आसली. हांगा भुरग्या सामुएलीक पानो सोडतस सदां काळ ताणें थंय रावच्याक सदां काळ रावच्याक. पळया कावयची आशा पळया. 6 वर्सां उपरांत एक पूत जल्माला न्ही. वयर दवरल्यार कावळो वरात सकयल दवरल्यार मूय वरात म्हणून पाश्टल्यान दोन बोंतात न्ही. सामुएलाक हन्नान आनी एल्कानान सरस्परा भेटयलो. आनी कसो भेटयलो मुखार ऐका. तिच्या पती एल्कानान तिका म्हळें तुका बरें दिसता तशें कर.
तुवें ताजो पानो सोडयसर हांगा राव. हांगा वत्ताय करिना आमचो कायदो वो हर एक वर्स वचोंक आसा सगळें कुटाम जावन आमी वचोंक आसा नियम पाळूंक आसा ना. देवबिरांतीच्या देवाच्या वर्त कुरप्यान भरलेले हन्नाक एल्काना कितें म्हणटा एल्काना ही देवबिरांती सुद्दां तुका कितें बरें दिसता तें तूं कर. तुवें ताचो पानो सोडयसर हांगा राव सर्वेस्पर आपलें उतर सिद्ध करूं. अशें ती स्त्री घरा रावली आनी आपल्या पुतान पानो सोडीसर तिणें ताका वागयलो. पळय न्ही पानो सोडीसर आतां एका आवयक न्ही मीन साबार जाण आवय न्ही पानो सोडीसर न्ही मागीर मागीर भुरगीं मेळ्ळ्या उपरांत मागीर देव नाका घोव नाका भाव नाकात भयणी नाकात कुटाम नाकात भुरग्यांत सगळें भुरग्यांत तांकां ताज्या हातांत. पानो सोडताच म्हणटा देवाचें उतर जेन्ना पर्यंत एका भुरग्याक आवय बापाय सो कितें म्हणटा आदार गरज आसा ते दळ पर्यंत आनी कशें सांबाळी जाय पळय तें सांबाळ्ळ्या उपरांत कितें करता ताणें पानो सोडताच ताचो पानो सोडयतच तिणें आपणा सोवें 3 वर्सांचो एक पाडो 1 एफाफीट 1 सामडे पोतेंबो दाका सोरो घेवन ताका शिलोवन सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो ल्हानच आसलो म्हणटा देवाचो व्हड जाल्ल्या उपरांत न्ही ल्हान भुरग्याक सर्वेस्पराच्या शिलोक ताणें व्हेलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत ताणें भुरग्याक एलीशी व्हेलो. पळय न्ही ते एलीन ताका कितें म्हणलें पियोन हांगा म्हणा न्ही तिगे तेता अवस्वरांत ऐका अवस्वरी 1 आनी वळ 3 अन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली तेन्ना 13 वय हन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली तिचे वोंट हालतले पूण तिचो ताळो आयकनातलो. देखून ताका ती पियेल्ली अशी दिसली. एलीक अन्ना कशी दिसली ही पियोन पडल्या ती देवाळान म्हण दिसली. त्याच एलीस अशी पळय व्हरता सामुएलीक एलीन कितें म्हणलें तिका हन्नान म्हळें सायबा तुज्या जिवाचो सपोत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ताच्या पयलें वडोळ वाचलें मुखार वाच आनी ताणें तिका म्हळें कितलो वेळ तूं पियेल्ल्या स्थितींत रावतली तुजो दाकासरो पयस कर. हन्नान जाप दिली ना सायबा हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव जावं दाकासरो जावं हेर सोरो पियोंक ना. हांवें म्हजें काळी सर्वेस्परा मुखार उमतेलें आज बेटयता जेजुआ म्हणजे काळी सर्वेस्परा मुखार हांवें उमतेलें म्हजी कंत हुस्को हांवें सर्वेस्परा मुखार उमतेलें म्हणून. त्यात एलीन तिजेर दुबाव केल्लो त्याच एलीक आतां सामुएलीक भेटून कितें म्हणटा एली सरशें हाडलें आनी हन्नान म्हळें सायबा तुज्या जिवाचो सपोत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फाव केलो. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. अन्ना तसलें मौन आतां कितलें आवयक आसा. अन्ना तसलें मौन कोणाक आसा. अब्रामाक असलें मौन कोणाक आसा. इसाका भेटूंक तयार जाल्लें तें. आज देखून भाव भयणीनो आज आमची कुटुंबां कित्याक आशिर्वादीत जायनात. हाज्या पयलीं सांगलां किर्तन 120 आनी 7:4 तुजें कुशीचें फळ सरस्वचें ऐका भुरगीं सर्वेस्पराचें देणे कुशीचें फळ ताचें दान हांगा कशें पळय अन्नान स्विकार केला सरस्परान तिका दिल्लें. आतां जॉबान ते आमी जॉबाच्या बुकान ती वचता न्ही जॉबाक कितें आसलें आस्त ग्रेस काय सगळीं कोणातून आयली देवातून आयली आनी सगळीं खाण वेल्या वेळार ताणें कितें म्हळें देवान दिलें देवान व्हेलें. सरस्वचें नांव जॉबाचो बूक अवस्वरी 1:21 जॉब चॅप्टर 1:21. आनी ताणें म्हळें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून जें कितें दिलां देवान दिलां भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां आनी तो काडटा जाल्यार आमी संतोश पावचे दुसरें बऱ्यांतलें बरें तो दिता म्हणलो एक भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास तुका आनी म्हाका आमकां आसाय. अब्रामाक दिवं ना ताणें दर्याच्या तडीर आसल्या रेवे बरी आकाशार आसल्या नखेत्रां बरी संतच वाडोवंक ना. जाकोबा मुखांतर ताज्या 12 कुळया मुखांतर वय मू इस्मायला मुखांतर हो बाबा उडास करा इस्मायल अब्रामाचो पूत वय की न्ही आगारा द्वारा आगारा मुखांतर कशें पळया देखून हांगाय सरस्परा भेटयता हन्ना आनी कितें म्हणाली 28वी ओळ
देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिणी बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. जीन बोर एका दिसाक न्ही भाव भयणी, सगळी जीण ताणे सरस्परा खातीर जियोवच्या खातीर दोन घेवंक ना. ह्या एलकानान तुका एकूच पूत आसा तो तुजे सांगात आसा म्हजे सांगात आसा आमच्या सांगात आसा घरात दवरूंक ना. असा बार जाण आवय बापायन कित्याक तुमच्या भुरग्यांक अशें सरस्परा भेटोवंक आतां कावली हांगा समर्पण केल्ल्या वरवीं ती सरस्परा भेटयलेली जायनात. हांगा ती म्हणटा जीन बोर आनी तिने जीन बोर भेटयल्लो देखून आवस 2 वळी 11 त्या सामुएलीक एली सरशी सोंटी आयली. ऐका उपरांत एल्काना रामांत आपल्या घरा परतलो, पूण भुरगो याजक एलीचे नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करूंक रावलो. आवय बापाचे नदरेकाल न्ही, कोण सरस्पराच्या सेवेंत आसा ताच्याच नदरेकाल सामुएल सर्वेस्पराची सेवा करूंक रावलो. देखून भाव म्हण संवसारी लोकां सांगाता बसून आमी सरस्पराची सेवा करूंक जायना. एली सांगाता एलीच्या पांया तळा ताका सोडलो आनी तो एली सेवेंत आसलो म्हणटा देवाचे उतर. मुखार ऐका आवस्व 2 आनी वळू 18 ऐका. भुरगो सामुएल सणाचो एफोद न्हेसून सर्वेस्परा हुजीर सेवा करतलो. एली सांगाता म्हणून तो सरस्पराची सेवा करतलो. ताची आवय ताचे पासत एक ल्हान दगलो करतली जाल्यार ताका भेटयला म्हणून पळय आवय बापाय कितें जबाबदारी आसा ती पाळी नासतना रावाना हान्ना. आतां एली सरशी आसा खावंकू जेवंकू न्हेसों पांगरू एलीत दिवं दी म्हणून सांगना हांगा कितें करता ती हान्ना. ताचे पासत एक ल्हान दगलो करतली आनी हर एक वर्सा ती आपल्या पती सोवे बली भेटोवंक वेताना तो दगलो ताका दिवंक संतोष पळय बली भेटोवंक येताले ते सरस्पराक. सरस्परा बली भेटोवंक येताना आपल्या पुता खातीर कितें तरी एक दगलो तयार करून ती व्हरतली. पळय न्ही पुता हुस्को आसा तिका पूण ताजे वनी व्हरतो संतोष कितें पूत थंय सरस्पराच्या सेवेंत आसा म्हणून. आतां आमच्या म्हालगड्यांक ती आशा आसली आतांच्याक ती ना कितें म्हळ्यार आतां संवसारांत सरस्परा भेटयलेले निजायकी संवसारा भेटयलेले जी येतात. नाल्यार आमच्या म्हालगड्यांक ती आशा आसली हर एका कुटुंबांत सरस्पराक भेटयल्लो एकलो आसा जे म्हणून देवा पोणे म्हणून सांगताले न्ही हर एका कुटुंबांत एक याजक तरी आसा जे म्हणून याजक न्ही तरी एक धर्म भयण तरी सोम्याक समर्पीत जाल्ली कोणी एकली आसा जे म्हणल्यार एक चिंताप आसलें. आतां संवसार पळयतना सरस्पराची सेवा जायना, सरस्पराची कितें महिमा जायना, देखून कोणाक वचूंक नाका आनी धाडूंक कोणा कडेन नात. कित्याक नांव इब्बारू ना मागीर ओब्बारू जाल्यात. तशें म्हणटना हांव सदांय सकाळीं सांजेक वेळ मेळटना हांव घालनच आसता गायन त्या टीव्हीचेर. आनी आज सकाळीं उठोवन आतां येता म्हणसर पळयलें म्हज्या मतीक एक सवालूच दिलें. आमच्या कातोलिकांमध्ये सगळे कुटाम सरस्परा समर्पीत जाल्ले ना सरस्पराच्या सेवेक. पण हांव पळयता भावांक मागीर पळयल्या तुमी पौल दिनाकरांच्या कुटुंबाक पळया, ताज्या पयलीं ताजो DGS बापय दिनाकरान ताका पळया, ताजे तावन पुता तावन आतां ताजीं भुरगीं पौल दिनाकराची पुराय भुरग्यांचीं भुरगीं आतां सेवेंत आसात. सगळे कुटाम सरस्पराक अर्सून नांव हाडून वाखानून आसा, वेदीर आसात, आल्तारीर आसा, सगळे कुटाम. एकूच कुटाम न्ही जायतीं कुटुंबां. आतां तांच्या कुटुंबां सांगता आनी दुसरीं जायतीं कुटुंबां. हांव चिंतूंक पडलो हें तांकां साध्य पूण आमच्यांक कित्याक वो भावार्थना. सगळें कुटाम कित्याक सरस्पराक भेटयलेलें जावंक ना. भाग्यवंत कुटाम देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें एक पायनेल दवरल्या तक्षण आमी भाग्यवंत जायना भाव भयण. वडील जेजून कितें म्हळें कोण म्हजी आवय कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण बापाची खुशी करता तो मात्र. हांगा सामुएली कोणाची खुशी करूंक दिले सरस्पराची खुशी करूंक. आनी ताका सरस्परा भेटयलो देखून सरस्परान कांय उणें केलें गे मुखार ऐका ती वेता तिणें शिवयल्लो तो दोगलो ताका दिता. आनी उपरांत एली एल्कानाक आनी ताच्या पतीन एक आशिर्वाद दिवन म्हणालो हे स्त्रियेन सर्वेस्पराक समर्पिल्ल्या भुरग्या बदला तिचे उद्देशी तुका भुरगीं फावो करूं. आनी उपरांत ती घरा पर एलीन पळय तिका आशिर्वाद दिलो. एकूच आसलो एकल्याकच तूं सरस्पराच्या सेवेक तूं भेटयलो आनी ताका भेटयल्ल्या वरी ती कोणाची एलीची ती सेवा सरस्पराची सेवा मुखार सून व्हेली. वय मू ताजे दोगी पूत कितें जावन आसले फिनेयास आनी होपनी कितें जावन आसले व्हडले चोर जावन आसले. ते लुटतले देवाक मानवनांतलें ते करतले. पूण हांगा एलीच्या जाग्यार न्ही पळया न्ही मुखार सून व्हरूंक सोम्याची सेवा करूंक
सामुएलिक भेटयल्याक एली तिका एक आशिर्वाद दिता. कितें आशिर्वाद तो? हे स्त्रियेन सर्वेस्पराक समर्पिल्ल्या भुरग्या बदलाक तिचे उद्देशी तुका भुरगीं फावो करूं. तिचे उद्देश आनी कितें तुका जाय ती भुरगीं फावो जावं. आनी उपरांत ती घरा परततली. सर्वेस्परान हन्नाची दया केली. ती गर्भेस्त जाली. तिने तेगां पुतांक आनी दोगां दुवांक जल्म दिलो. एकल्याक सरस्परा भेटयल्ल्याच्या जाग्यार ह्या मोस्त्री पेनिनाक लजे घालच्या खातीर सरस्परान तिच्या पळयांनी कुसवो कसो आशिर्वादीत केलो. तेगा पुतांक आनी दोगां दुवांक देवान फावो केले. समर्पीत म्हळ्यार अशें जायचे भाव भयणीनो, तुजे म्हजे आमचे कुटुंब समर्पीत जाला म्हळ्यार तुवें केल्या समर्पणाक देवाचो आदार आशिर्वाद करपा तुजेर आनी तुज्या हेर भुरग्यांचेर तो देवानेज असलो एकलो तूं. आतां जाकारी आनी एलिझाबेथीक असले कितले जाण आमी वाचना लुकाच्या वांजलांत आवस्वरी 1:3 तावन ऐका. लूक चॅप्टर 2 and verse लुकास वांजल आवस्वरी 1:3 तावन ऐका या 5 तावन ऐका 5 तावन. जुदेयाच्या काळा हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकारी नांवाचो याजक आसलो. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. दोगांय याजकाच्या कुटुंबांतली. आतां याजकाचें कुटुंब म्हणटा कितें जाता सांगा. याजक म्हळ्यार कोण? आरोणाच्या कुटुंबांतले. आरोणा कित्याक विसरलो? आरोना तावन वय मू याजकाचें कुटुंब वय की न्ही. आनी दोगांय याजकाच्या कुटुंबांतले म्हळ्यार सरस्पराक समर्पीत जाल्ली, सोम्याच्या सेवेक समर्पीत जाल्ली दोगांय. आनी मुखली वळ म्हणटा ती दोगांय देवा मुखार नितीवंतां आसली. नितीवंतां आवय बापायनी दोगांयनी नितीवंतां देवा मुखार नितीवंतां. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविणे पाळटली. पूण तांकां भुरगीं नातलीं कित्याक एलिझाबेथ वांसटी आसली. म्हळ्यार कितें हन्ना वांसटी आसली हांगा एलिझाबेथी वांसटी आसा तांकां भुरगीं नातलीं. पूण देवा मुखार ती नितीवंतां देखून कोणा बसयता देव? कोणा बसयता? जुवांक. जाकारी तें जाकारी खंय आसतना पळया तुमी जाकारी सोम्याच्या 7th आसतनाच आमी वाचता. सोम्याच्या 7th आसतनाच खंय आसा तें आवस्वरी 1 8व्या वळींतल्यान मुखार ऐका. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचे कार्य चलोवन आसलो. याजकाचे दस्तुरेक सरी जावन सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर देवाळा भितर थंय एलखाना वेतलो वर्सान वर्स देवाळाक. एली आसलो देवाळांत 7th सरस्पराच्या. सामुएलाक वेलो देवाळाक आनी दवरलो त्या देवाळांत सरस्पराची सेवा करूंक. हांगा जाकारी की विंचून काडलें येजाक जावन सेवा दिवंक देवाळांत. आतां देवाळ म्हळ्यार कितें? आतां देवाळ म्हळ्यार कितें? देवाक समर्पीत जाल्लो जागो. खंयसर देवाक मान जाता, खंयसर देवाक आराधन जाता, खंयसर देवाची वडवीक उलयतात, खंयसर देवाची सेवा जाता तें जावन आसा देवाळ. म्हणजे देवान बिडार करचें न्ही. देवान बिडार करचो जागो न्ही. देवाक समर्पीत जाल्लो जागो. देवाक महिमा जावचो जागो. आतां हें देवाळ म्हण येत गी ना हांगा हें देवाळ वय की न्ही. आमी मागण्याच्या साल म्हणटा वय मू हांगा कोणाक महिमा जातात? कोणाची स्तुती जाता? कोणाची सेवा जाता? देखून हांगा तुमी 7th आसले कोणाच्या 7th आसात? सोम्याच्या 7th आसात. खंयसर सोम्याक मान जाता थंयसर. देखून जाकारी तेंच करनासलो. कितें करनासलो तो? देवाळा भितर दुम बेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका वेंचून काडिल्लो. तो दुम बेटोवच्या वेळार लोकांचो समूह भायर मागणे करीत आसलो. तेदवा सर्वेस्पराचो एक दूत दुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जाकारी गाबारलो आनी व्हड आकांतान भरलो. आतां देवदूत ताका कितें सांगता? पूण देवदूतान ताका सांगलें, जाकारी भिये नाका. देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली. वांसटी जावन आसली एलिझाबेथ. मरी की गब्रियल दूत तुजी संबंदीन एलिझाबेथ वांस म्हणली ती. आतां कितें जावन आसा? 6 म्हयन्याची गर्भस्थीन. आतां तांकां उतार प्रायर मेळिल्लो जुवांक तांणी आपणास अशें दवरून घेतलो की. वासा तांदूच आवस्वर 2 आनी वळ आवस्वर 1 वळ आनी 80
आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. बाळ कोण? जोन बाप्तिस्त. ताका खंय समर्पित केल्लें? एलिझाबेथीन आनी जाकारीन ताका खंय समर्पित केल्लें? देवाळाक समर्पित करूं नये, देवाच्या सेवेक म्हणून समर्पित करूं नये. तोय बाळ वाडलो आनी कितें जालो? आत्म्यान बलिश्ट जालो. देखून देवाक समर्पित जाले आत्म्यान बलिश्ट जातात. तूं कोणाक देवाक समर्पित जाताय तर तूं या तुजी भुरगीं तांकां आत्म्यान बलिश्ट जायची. आतां जेजू कितें टेंपलांत पेटयलो तो कितें जालो? लुका संवंजला 2 आनी 40 ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 40. भुरगो वाडोवन येता, घटमूट जायत आयलो. हांगा कोण हो भुरगो? जेजू, बाळक जेजू वाटोवन वेतास कितें जाता? घटमूट जायत आयलो आनी जाणवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जाणवायेन भरलो मात्र न्ही, देवाक मानवाल्लो जाल्लो, समर्पित जाल्लो, देवाच्या आत्म्यान भरिल्लो. देखून दायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जेजूक समर्पित जाल्ल्या उपरांत तो संपूर्ण तरान सरस्वराची कितें सेवा करूंक, ह्या सरस्वराच्या घरांत रावंक, देवाळांत रावंक तो खुशी व्हरता. ताच्या पयलें तुमी जो लुकाच्या वांजलांत वाचता जाल्यार 2 आनी 25 सिमियाव नांवाचो एकलो आसलो वय मू. तो खंय आसलो? देवाळांत ताका देवाची वळख जाता. वाचा लुकास वांजला 2 आनी 25. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांची येतलो, नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. पळया गे बापय म्हण असो आसाचे, नितीवंत आनी देवबिरांतीचो. एक भागी कुटाम जायचे, भाग्यवंत कुटाम जायचे जाल्यार बाप पायन कशें आसाचे? एलखाना बरी, जाखारी बरी, जुजे बरी. जुजे कितें जावन आसलो? मागीर हांगासर पाटये मातेवास वांजला 1:19 ऐका. जुजे कितें जावन आसलो? मोरी कुरप्यान बरयली वय, मोरी एक देवान विसरून काडली, पूण जुजे कितें जावन आसलो? ऐका. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. नितीवंत मनीस. देखून आमी म्हणटा सत्यवंत, बळवंत, नितीवंत देव तो, स्वर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत, बळवंत, नितीवंत देव तो, स्वर्ग आनी संसाराचो. आनी खालचे आसा बाबा विक्रमाची शिकोवन तुमी आयकलें जाल्यार देव म्हळ्यार ताणें सांगलें नीत. कितें वय की न्ही? आतां तूं नितीवंत म्हळ्यार कितें? सत्यवंत म्हळ्यार कितें? बळवंत म्हळ्यार कितें? भाग्यवंत म्हळ्यार कितें? देवाचें हजारपण तुजें थंय, देवाची नीत तुजें थंय, सत तुजें थंय, मोग तुजें थंय, बळ तुजें थंय, आत्म तुजें थंय, उजवाड तुजें थंय. देखून हांगाय कितें वाचता आमी? जुजे कितें जावन आसलो? पळया न्ही की जेन्ना बापूय नितीवंत जाता, जेन्ना आवय नितीवंत जाता, जेन्ना ती मानवाल्ली जातात, तांकां जल्माल्लीं भुरगीं देवाक मानवाल्लीं जातात. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत कित्याक आमी देवाची भुरगीं म्हणटा म्हणून. आमी कित्याक केदाळा भुरगीं जाता देवाची? आमी देवाची भुरगीं केदाळ जाता म्हळ्यार मागीर समजून घेवया. देखून आवय बापूय जल्म मारले म्हणटाना ह्या तांकां क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म मारले म्हणटाना तांकां बापून दिलो म्हणटाना ती क्रिस्तांव जावन देवाची भुरगीं जायनात भाव भयण. जुजे बरी नितीवंत, जाकारी बरी नितीवंत, एलकाना बरी नितीवंत, मात्र न्ही एलिझाबेथी बरी, हान्ना बरी, मरिये बरी, देवाच्या कुरप्यान भरलेली ती जावन आसतना तांची भुरगीं. पळया न्ही सामुएल जालो सगळ्या इस्रायल परजेक पयलो देवान विसलेलो प्रवादी. आनी जुआन बाप्तिस्त जालो सगळ्या मनशां कोणाक सोडवून ताची वाट तयार करूंक म्हणून धाडलेलो वय मू. आनी जेजू जालो सगळ्या मनशां कोणाचो सोमी सोडवंदार. देखून एक समर्पीत जाल्लो एक मनीस पळया देवाच्या हाका मना खातीर महिमे खातीर समर्पीत जाल्लो पळया ताजे मुखांतर देव कितें सगळें करूंक खुशी व्हरता. देखून आज हें आयकून आमी समर्पीत जायचे सगळें कुटामच भागी जायचे जाल्यार तुजे म्हणजे आमचे हर एकल्याचे कुटाम भागी जायचे जाल्यार बापायन आवयन तशेंच भुरग्यांनी संपूर्ण तरान सोम्याच्या कुशेक कितें तेजे काल जावन जियेजे. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापाय, कोण म्हजो भाव बापाची खुशी करता तो मात्र. हाचे वर कोण भागी? तुका पानो दिल्ली स्त्री भागी गी? तुका जल्म दिल्ली स्त्री भागी गी? कोण भागी? लूक 11:28 कितें म्हणालो जेजू? हाच्या की देवाचे उतर ऐकून ते पाळटात ती चड भागी. मरियन कितें म्हणे? तुज्या उतरा प्रमाणे ऐकले मात्र ते स्वीकार केले मात्र न्ही पाळले वय मू वय की न्ही.
आतां वो कोण जाखारी पातये ना वय मू त्यो कशें जावचें म्हणून वय मू ताका कितें केलो म्हणून केलो वय मू पूण ताका केदाळा ताजें तोंड सुटलें तूं ताका जुवा म्हूण नांव दितलो म्हणटाना पोलियोचें ताणें बरोवन दिलें जुवा हांव म्हणून केदाळ ताजें तोंड जेन्ना तूं देवाच्या उतरां घालता मान घालता पळ्यांनी विचित्रां विचमिदा सऱ्या अजापान जातात देखून तो आतां आयकुया ह्या भुरग्याची चुकी आयच्या शुभ वर्तमानांत जुजे आनी मोरी देवाळाक आपोवन व्हरतात कित्याक आयका भुरगो जेसू देवाळान वर्सान वरस जेजूची माय बाप पास्कांचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली आदेश आसा वर्सान वरस हे कायदो आसा तुमकां एन्युअल कायदो आसा की ना दितात की ना कोण दितात कोण दिना तुमकांच कळटा आले एन्युअल दिवन घरा बसल्या पावाना एन्युअल कायदो दिवन घरा बसल्या पावाना त्या प्रमाणे तुवें आनी तुज्या कुटुंबान सगळें कुटाम हांवें जोशुवेच्या कुटुंबा बरी जोशुवेन कितें म्हळें जोशुवेच्या बुकांत वचर 26 आनी 15 कितें म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले हांव कोणाची म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे देखून हांवें सांगलें तुमकां हांव टीव्हीचेर पळयता हे आमचे तांकां आमी एक वस्तू ते वस्तू ह्या धर्माचो त्या धर्माचो ह्या सभेचो त्या सभेचो म्हणटा रे भाव भयण सगळें कुटामच सरस्वच्या पाना खातीर महिमे खातीर ती समर्पीत जाल्या जायती कुटुंबां आसा सकाळीं हांवें तें कतार हांवें आयकताना तरणाटो तो इतलो कुरपेन भरला ताजी पती न्ही जेसी पावल आनी वो जावन आसा राज प्रकाश पावल आनी तांकां तेका नेणटी भुरगीं आसा 6 वर्सांची 4 वर्सांची आनी 2 वर्सांची आनी तेका भुरग्यां की आनी कशी तेजेर हेर कुटुंबां सांगाता मेळोन ती स्तुती करतात की भक्त कितें भावार्थ कितें पाती आनी कितें आनी संपूर्ण तरान कितें म्हणटात टोटली तातूंत कितें जाल्यात विलीन जाल्यात ती विलीन म्हळ्यार सोम्याच्या स्तुती करच्यान ती गायन करचें आराधन करचें ती संपूर्ण ती मग्न जाल्यात हांगा जोशुआ तेंच म्हणटा म्हज्या विशयांत आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले देखून आज तुमकां जायतीं जाणां आसात हांगा सगळें कुटाम तुमकां व्हरता संतोश आनी उरल्यांगी भक्ता कोणा म्हजें कुटाम अशें तंग आसलें जाल्यार तुमकां भक्ता खंडीत तुमकां भक्ता पूण तसो लागना आमी कितें करयत कितें करीत भाऊ हांगा बसला थंय नित्या बसला एका काळार ताजें कुटाम सोम्याच्या कोणांतले वय मू आज आसा की ना तो धरलो ताजी पोतीन धरली सिंती धरले तांचे दोगे पूत धरले एंड्रू आनी स्टिवान आसात की ना सोम्याचे कित्याक येयले कोणें हाडलें देखून सोम्या जेजूचे विश्वास दवर तूं आनी तुजें घराणें Acts chapter 16 verse 31 देवाचें उतर कितलें सत पळया देखून कसपटी सगळ्यांक की आमी सगळें कुटाम आज आमी पयल्या कातोलीक आसले आतां आमी न्यू लायफाक गेले देखून आमकां बुडोवन काडलें तें न्ही तशें न्ही ऐका Acts chapter 16 verse 31 तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तुजे घराणें बाचाव जातलें भावार्थ सरस्प्रजार आसलो भावार्थ एल्कानाक आनी हन्नाक सरस्प्रज आसलो भावार्थ जाकारीक आनी एलिझाबेथीक सरस्प्रज आसलो भावार्थ मरियेक आनी जुजेक आज तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आयकल्ल्यांक वो भावार्थ उत्पन्न जायचे कोणाचेर भावार्थ सोम्या जेजूचेर भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर आसूं तुमकां भोगनांगी खंयटी आतां मोनिकाचो पोतू कोण आसलो हांगा मोनिका कोणी आसूं दिते आगोस्तीन आसलो वय मू कसो आसलो रोडोन आगोस्ताच्या 27 तारखेर मोनिकाचें फेस्त जाल्यार आगोस्ताच्या 28 तारखेर आगोस्तीनचें फेस्त वय आवयच्या फेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा पुताच्या फेस्ताचा आचारण करतात वय मू आमी करिना पूण करतात वय मू हाजो अर्थ कितें तिचो पूत आगोस्तीन कितें जावन आसलो वायट सालींत आसून पातकांत बुडोवन कुसोवन न्ही फोंडांत पडोवन आसलो वय मू कसो बचाव जालो सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तवळ तूं बाचाव जातलो तुजे घराणें बाचाव जातलें देखून भाव भयणीनो तुमच्या कुटुंबांत तुमी खरेंच हाज्या पयलें भाव एंड्रूनी सांगलां दिंबेर पडोवन हात उबारून तुमी मागता जाल्यार देवाक आसात म्हणल्यार आसा गे सोम्यातान पयस गेल्यार तुज्या घोवाक फाटीं हाडूंक आसात गे सोम्यातान पयस गेल्यार तुज्या पुताक ह्या दुवेक फाटीं हाडूंक आसात गे सांगा
पूण तुजो भावार्थ कोणाचेर आसूंक जाय, तुवें कोणाक उलो मारूंक जाय मात्र न्ही. तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी वचता न्ही की जोशुआच्या बुकांत वचप 26 आनी वळू 23 कितें म्हणटा. जोशुआ 24:23. तर तुमचे मध्ये असलेल्या परक्या देवांक पयस करा आणि तुमची खालसां सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक दिया. देखो न्हू सोम्याचेर विश्वास दवरचो म्हळ्यार आमी संवसारी रितीन जियोवचें न्ही. संपूर्ण तरान देवाचें उतर आयकल्लें आपण. कितें देवाक मानवाना, कितें तुवें ह्या संवसारांत तुजो भावार्थी भरोसो पत्ती विश्वास हेरांचेर दवर न्हू ते सक्कड काडूंक आसा. देखून हाच्या पयलीं सांगना न्ही परक्या देवाक आमी जेजूय जाय आमकां जुजे जाय म्हळ्यार जाता गे. सांगा जेजून कितें म्हळें, कोण म्हजी आवय. संवसारी संबंद दवरना आमी सोम्याचें जावंक जायना. पयलें क्रिस्ता सवय आमचो संबंद जोडल्यार सगळें कुटुंब क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार तो संबंद बरो वय की न्ही. सांगा आतां तुमी संवसारी संबंद दवर आवय बापूय हांगा आसात जाल्यार तो संतोश व्हरतो गी. या तुमी सगळें कुटुंब सोम्याच्या एकवटांत आसून मोगांत आसून तो भावार्थ बरोसो पाती विश्वास घेवन तुमी हांगा आयल्या तर खंयचो संतोश व्हरतो. ओडोल तूं जेजून सांगलें खरो संतोश खंयचो बरो संतोश. आज भाव भयणींनी ह्या खातीर आमी वावरीसी हेच्या वर्सांत वो जावन दी तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को. काल हांवें आनी तूं एक एकल्यानी आमी सोम्याची सेवा केल्या पावना. आज कितें जायचें सगळ्या कुटुंबानच. देखून तुजें म्हजें आमचें कुटुंब बागी जाता केदाळा घोव नितीवंतपणान जियेतना, बायल नितीवंतपण जियेतना, भुरग्यांक संपूर्ण तरान सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत करून सगळ्यांक कुटुंब सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या वेळार तें जाता बागी कुटुंब. तें जाता भाग्यवंत कुटुंब. देखून पयलें तो एकवट जोडूं. देखून तूं कितें करीचें पयलें आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत वर्सान वर्स कितें करतले ते. जेजूची माय बाप पास्कांचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंचे बरेंच ती परबेक गेली. देखून हांगा तुमी वर्सान वर्स म्हणलो कायदो ना वय मू. केदाळा जेजू तुका म्हाका आमकां अवकाश दिता. आतां 3 दीस आमकां अवकाश मेळ्ळो गिना, रजा आसली गिना. सांगा गिना साहित्याने तुमी त्याग केलो गिना, सॅक्रिफायस केलो गिना. तुमी सगळ्या कुटुंबा सांगाता येवंक खुशी वेली गिना. आमचो आसा संतोश. आनी आयिल्ल्या उपरांत म्हजो डॅडी आयला, म्हजी मम्मी आयल्या, ते कोण हांव आयला न्ही. आयिल्ल्या उपरांत पळय जेजू कितें करता. जेजू की 12 वर्सांचो आसतना देवाळाकत आनी आपोवन व्हेलो. परबेचे दीस काबार सावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. तांचो कायदो पाळलो. पळय पण जेजू देवळांत समर्पीत जाल्लो जेजू कायदो पाळिना. तो सरस्वतीच्या मना खातीर महिमे खातीर समर्पीत जाला. देखून आवयच्या पासल्यान बापायच्या पासल्यान वचून तांचो हात धरून खंय ती गेली तांच्या सांगाता वचोंक ना. ही कायदो पाळून ती वेतात पाटी. भुरगो ल्हान न्ही व्हड 12 वर्सांचो म्हणटाना ल्हानसो न्ही. तूं आमच्या फाटल्यान आसतलो या आमच्या सांगाता आमकां पळोवन आमच्या फाटल्यान चिमटी जावन येतलो म्हणून चिंतून पूण समर्पीत जाल्लो जेजू कितें करता आयका. भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची माय बाप नेणा जाली. कित्याक जेरुसलेमांतच रावलो भोंवक पळोवंक न्ही. साबार फाटी तुमी सयऱ्यां कडेन येता, सगळे कुटुंब येतात आनी तुमची भुरगीं म्हणटात मम्मी डॅडी तुमी वचा फाटी आमी रावता, आमचे कजिन्स आसात न्ही. पोरांक ऐकलें भुरगीं आयिल्लीं हांगा आनी ते म्हणाले फाल्यां हांव येना, म्हजी सगळीं सयऱ्यां येतात, हांव तांच्या सांगात घरा रावता म्हणून. पूण आयलां काल, आज येवनात. आज कितें म्हळ्यार कितें खाजाराचो संभ्रम आसा. जेजू तशें पाटी रावंक ना हेरांक मेळोंक. कित्याक जेरुसलेमांतच पाटी रावलो आयका. हे ताची माय बाप नेणा जाली. तो पैनराच्या पंगडार आसतलो म्हूण लेखून 1 दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. ही पळय कशें मोरी दुसऱ्या स्त्रिया सांगता गप्पे मारन चलोवन येतली कोण आनी वो झूज येता गजाली करून हेरां दादल्या सांगता कांद्यार हात घालून काही माझा मारन येतलो कोण ना. तांणी चिंतलें तांचो भुरगो जेजूय हे पिलकाट्या सांगता फाटल्यान लेखलें तंटे करून काली कुशाली उलोवन आसतलो म्हणून. साबार पटी तशें जाता. पण हांगा जेजू त्या खातीर येवंक ना. देवाळांत आसलो जेजू कितें करता. उपरांत तांणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ही साबार पटी तूं आज आमकां विचारचें आमची भुरगीं कोणा सांगता आसात. मोरी आनी जुजे चिंताचो सैऱ्यां सवय आसात, इश्टां सवय आसात, संवसारी मनशां सवय आसात. आज तुमचीं भुरगीं कोणा सवय संबंद जोडून कोणा सांगता रावंक कशें व्हरतात. आयका विचारा तुमकांच तुमी विचारा. इश्टां सांगता इश्टिण्या सांगता न्ही. जेजू सांगता वरें विंगड रावंक ह्या देवाळांत वरें विंगड रावंक कितल्या भुरग्यांक आज ती वडणी आसा, आशा आसा, मन आसा.
इश्टीने सांगात रावंक म्हाका दीस आसात, इश्टां सांगात रावंक म्हाका दीस आसात, म्हाका जाय जाल्यार सांगात वचून रावंक म्हाका हें आसात न्ही. तांणी सोदलो कोणाच खंयसर कोणा मदें कित्याक कित्याक तांणी कितें चिंतलें, तो कोणा सांगत आसा म्हणून चिंतलें. आज आमी कितें चिंता, तुमची भुरगीं कोणा सांगत आसात म्हणून चिंतात. कोणाच्या मतीन जाता की तो देवळांत आसा, तो जेजूची सेवा करना आसा, तो मागण्यार आसा, तो देवाच्या उतर वाचून आसा, नियाळ करना आसा म्हणल्यार चिंता कोणाच्या मतीन जाता, कोणाच्या मतीन तेना. कित्याक म्हळ्यार आतां आमची भुरगीं कितें जाल्यांत, हांव वडलान सांगल्या प्रमाणे आवय बापायतान पयस सरल्यांत, तांच्या इश्टिणीच्या घरा गी, तांच्या सयऱ्यांच्या घरा गी, या तांकां जाय जाल्ल्यांच्या घरा गी कोणाकरी वचून रावून आसात. हांगा मोरी आनी जुजे सयऱ्या मदें सोदतात. आनी तुमची भुरगीं सयऱ्या मदें आसा जाल्यार तीं कंडी जावन बचाव जोडिनात, भाव भयणीन नासान वतात. तुमची भुरगीं तुमच्या इश्टां सांगता आनी संवसार इश्टां सांगता आसत जाल्यार तांकां बचाविना. पूण भुरगो जेजू इश्टां सांगता ना, संवसारी मनशां सांगता ना, सयऱ्यां सांगता ना, खंय आसा मुखार ऐका. ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक पाटी आयली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. खंय मेळ्ळो तरी खंय तूं सुरक्षीत. सिमियांव खंय आसलो उडोल तुवें वाचता तें रावयलें आतां वाच. सिमियांव कित्याक देवळांत आसलो, लुकास एवांजेलिस्ट वाचो 2 आनी 25 नायका. सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांची येतलो, नितीवंत आनी देवबिरांतेचो मनीस तो. तुका नीत आदारूंक जाय, तुका देवबिरांत आसा, देवभक्त आसा, तूं देवळांत आसताय, देवबिरांतीन तूं जियेताय, चड वेळ तूं देवळांत करशिताय, मागण्यांत करशिताय. आनी साहित्य कडेन पळयलां आमच्या म्हालगडे जायतो वेळ ते देवळांत दिश्टी पडटले, सदांच्या मिसाळ दिश्टी पडटले, ह्या इगतच्या वावरांत दिश्टी पडटले. साबार जाण थाकोडे पिरगजींत आमचो एकलो आसलो पेचे मामाचो, आमच्या बाबा लॅन्सीचो बाप्पू, लांब केस दवन पवित्र पुस्तक हातान घेवन असो आसलो जीव शांतत म्हण येत. केदाळ हांवें ताका केदाळ पळयलो खाली इगर्जेंत, केदाळ हांव थंय कात्ता कोडे व्हडले मायकार गेल्यार मिसा गेल्यार इगर्जेंत आसल्यार हांव ताका पळोवंत आसता. तितलो देवत मनीस देवळांतच आसतलो, कोणा कडेन उलोवचे हांवें पळोवंक ना, तो मागणी करीत आसतलो. हांगा आतां सिमियांव म्हणटा म्हाका ताजो उडास आयलो, देवळांत आसलो. आनी कित्याक आसलो, इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. देवळांत आसलो, इस्रायलच्या उदरगतेची वाट पळोवन तो आसलो. ह्या इस्रायल प्रजेक कोण बचाव करूंक येत, सुटका दिवंक येत, सोडून दिवंक येत, तांची वाट पळोवन तो आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. पळयान गे कित्याक तुवें देवळांत आसायचे, कित्याक चड आनी चड वेळ तुवें संवसारांत करचो न्ही, चड आनी चड वेळ सोम्याच्या पांयातळार कित्याक करचेजे सांगा. ताजे थंय ओडोले तुमी आयकलें भुरगो वाचती वळ लुकास एवांजेलिस्ट 1:80, लूक चॅप्टर 1:80. आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो. जुआंव बाप्तिस्त कसो बलिश्ट जालो, आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तो आत्म्यान भरल्लो, पूण बलिश्ट जालो केन्ना पळयान गे तो तांणी खंय करशिल्लो. वास वास मुखली वळ वास. आनी इस्रायलाक आपूण परगड करतलो तो दीस पर्यंत तो आरण्यांत रावलो. आरण्यांत रावलो न्ही देव, तूं खंयच्या रावल्यारांत आरण्यांत रावलो म्हणटा रविंगड जाग्यार. आतां आरण्यांत रावन कितें करतालो तो, आरण्यांतलो ताळो जावन आयकलां तुमी जुआंव एवांजेलिस्ट 1:23, जॉन चॅप्टर 1:23. आरण्यांत कितें करतालो, जुआंव तांकां इसाइया प्रवाद्याच्या उतरांनी साप दिली, आनी सोम्याची वाट नीट करा म्हूण आरण्यांत बोब मारतल्याचो बोब मारतालो. सोम्याची वाट तयार करा म्हणून, सोम्याची वाट तयार करा म्हणून बोब मारतालो. आरण्यांतलो ताळो पवित्र आत्म्यान तो बरलो. संवसाराक तो चिटकोवंक ना, संवसाराक तो आशेवंक ना, संवसाराक तो फाटी वसोवंक ना. पण आज भाव भयणीन आज आमची भुरगीं संवसाराची जाल्यांत. खाली बाबान उल्लेख केलो न्ही, तें आयकून म्हाकाय बेजार जालें. म्हाका कळीत आसा आनी ताणे म्हळ्यार दिंबेर पडोवन हात उबार हांव त्या भुरग्या खातीर मागतलो, पिडेंत वळवळच्या भुरग्या खातीर. आनी तेंच भुरगें सोम्याच्या सेवेंत आसलें भुरगें समाजांत आसतना एका कार्यांत आसतना तूं कशें तुकाच तूं दाखयताय, कशें तुमी सोम्याच्या पांया म्हणत आसा तशेंच आसूंक जाय खंय आसल्यार तुमी. कित्याक आमी बदलता, हांगा आसतना एक आनी भायर वतना आनी एक.
हाज्या पयलीं सांगलां न्ही भितर दूत भायर हां तुमी सांगलें भितर जेजू भायर जुजे देखून पळया न्ही समर्पित जालाय तो सोम्याच्या सेवेक तो पवित्र आत्मा तुजे थंय देखून हांगा जेजू पवित्र आत्म्यान भरला भाव भयण देखून तो देवाळांत आसा देवाळांत देखून हांगा सिमिया विशयान तुमी कितें म्हणलें कितें वाचलें तुवें सिमिया ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मोर्स ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळयलें पवित्र आत्मा तुका हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही ह्या पोरच्या शिकवण्यात हां पेटो धांवतलो त्या संशयाचे फाटदान धांवतलो वय मू हां मेळटा सुद्दां उरले पळयत ह्या उरल्या पेट्याक पळोवन धांवले थकले आनी फाटींग गेले वय मू पवित्र आत्म्यान भरलो तो शेवट पावता पर्यंत धांवतलो पवित्र आत्मा भरलो त्या कितें म्हणटात कितें आशिल्लो सिमिया सरस्वराची इस्रायलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत हां सरस्वराच्या क्रिस्ताक आतां जावपुर हांवें पोर दिल्ले एक ल्हानशी घडी ते खाणी हें संसो आनी पेटो पण हांगा सिमिया कितें म्हणटा सरस्वराच्या क्रिस्ताक तरी कोणाक पळोवंक तो आशिल्लो तरी मोरी आनी जुजे बाळका जेजूक तेंपलांत पेटोवंक आसतना त्या बाळका हातीन घेवन ताजे ते पवित्र आत्मा आसलो देखून ताणें कोणाक पळयलो बसयलेल्या सोम्या सोडवंदाराक ताणें पळयलो त्याच प्रमाणे मी वाचता हांव त्या 6 वसपर्यंत 30 आनी 7 मुखार ऐका आनी एकली आसली ती आनी एकली ती देवाळांतच आसली ऐका थंय अन्ना नावाची एक प्रावादिनी आसली ती खंय आसली वाच मुखार ती अशीर कुळयेची दू पानवेलीची ती आता चड उतर प्रायेची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेले उपरांत ती विधव जाल्ल्या उपरांत कितें जाता ती आनी तिका 84 वर्सां देवाळ सोडून ती भायर वसनातली पळया न्ही आपूण विधव म्हणून ती दुखींत या खंतींत बेजारांत रोडोन बसोंक ना म्हाका सांडलां सोडलां म्हजो कोणी नात गोवी ना भुरगीं नात म्हणून दीस आनी रात ती खंय आसली देवाळ सोडून ती भायर वसनातली दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली बागी कोटा म्हळ्यार तें कोटाम देवाळान म्हळ्यार की गजंतूच आसचें म्हणून न्ही देवाच्या सेवेंत आसचें कोटा सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत जाल्लें कोटा ती देवाळांत आसली देखून तिकाय तें बागफाव जालें कसलें बागफाव जालें मुखार वास मुकली वळ ती त्याच वेळार थंय पावोन देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाच्या सडवणेची वाट पळोवन आसल्या सोमेस्त लागीं बाळका विशयांत उलोवंक लागली तिकाय पळोवचें बाग मेळ्ळें आज भाव भयणीनो ह्या खातीर तुज्या मदीं आमच्या जिवितांत तुका आनी म्हाका आमकां पयलें वळख जायची ताची सरस्वराची ताची वळख जाल्या शिवाय आमकां हेरांची वळख आसूं आनी कांय प्रयोजन ना देवाची वळख जाल्ल्या वेळार मात आमकां हेरांची वळख सारकी जाता सगळां सवय आमी कशें जेजू पळय सगळां सवय बरसोन जियेलो तशें आमकां हर एकल्याची वळख जाता आतां फाटी भुरगो जेजू देवळांत थंय तो तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवाला घालनासलो पळया न्ही देवळांत कित्याक गेलो सिनागोगाक तो कित्याक गेलो थंयसर ताका आयको मेळ्ळी शिकोवन तुका आमकां आयको मेळटा खंय शिकोवन सांगा खंयसर देवा मान जाता महिमा जाता वय मग कालच ह्या भयणी लागीं रिटा लागीं हांव उलोवन आसलो तुजी भयण हे फावटी फ्लोरीन येवं ना ताका तितलें बरें ना ताका पुरासान आसा येवंक जायना म्हणून जाल्यार तूं एकलीच थंय जावन आयले 3 बसां बदलून कोप्पा तावन उडपी तावन मुल्की तावन परतून हांगा पुनरू पुरासान म्हणलें बघाना फादर इतलें पयस म्हणलें दिसाना फादर हळी आमची भयण विक्टोरिया आनी तिच्या सांगात हांवें तिच्या सांगात पयले फावटी आयले आनी एकली भयण भद्रावती तावन कितलीं बसां बदलून येतात पयस म्हण दिसाना फादर कित्याक ती आयल्यांत खंय देवाळा कित्याक आयल्यांत आयकूंक शिकोनदारा मदें बसून आसात ती वय की न्ही आतां हांव मात एकलो शिकोनदार गी वडोल बाबा स्टॅनी हांगा शिकोवन दिली वय मग दनपारान तुमकां आज देवान मिसलेलो आनी एकलो शिकोनदार येतलो ताजी शिकोवन तुमकां आयकूंक मेळटली शिकोनदारा मदें तुमी बसून आयकतना थोड्यांक तुमकां सवालां उपजातात की ना जेजू की सवाल उपजाले मात न्ही आमी सारकी शिकोवन दिना जाल्यार सवालां उपजातात की ना हे शिकोनदार आसले वय ते सारकी शिकोवन दिनातल्या वेळार कोण सवालां घालतालो तांकां आतां वाचती वळ शिकोणदारा मध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवाला घालनासलो आयकल्या उपरांत सारकें सांगनातल्यार सवालां घालतो आसलो
आणि ताज्या जाणटिकायची जाप ऐका आणि ताची सवाला जापी ऐकले सुमेस्त ताज्या जाणटिका एक वेचमीत चालले सवाल घालतलो हांकां जाप दिवंक जायनातले तोच जाप दितलो असली सवाल घालतलो 12 वर्सांचो भुरगो असली सवाल घालतलो गे ताज्या सवालांची जाप ऐकून सकड सुमेस्त ताज्या जाणटिका एक वेचमीत चालले जाणवाय पळया भाव तरी खरी जाणवाय खंय मेळटा मार्केटीन की देवाळांत हा देखून हांवें सांगलें तूं आनी तुजें सगळें कुटाम देवाळांत म्हळ्यार खंयसर तुका शिकोवन मेळटा खंयसर देवाक महिमा जातात खंयसर सोम्याची सेवा जाता थंयसर आसात जाल्यार आतां हें कुटाम बाबा ऑजीचें कुटाम ऑजवर्ल्ड तुमी जाणात भयण शांती आनी तांची दोगां भुरगीं शानोल्ड आनी ओलिशा ती हांगा नात पूण वेच्या पयलीं आतां ती दुबय पावल्यात आतां बाबा ऑजवर्ल्ड थंय तावन येवच्या पयलीं एक पोटी तरी बायले एकाद्या भुरग्यांक ते आपोवन व्हरचें म्हण तांकां एका हप्त्याच्या रेजेर 10 दिसांच्या रेजेर व्हरून गेला वेच्या पयलीं 2-3 पुटी येवन मेळ्ळी फादर आमकां सुकता फादर आमकां सुकता फादर आमकां सुकता फादर हे 3 दीस हांवें सांगलें तुमकां सुकाना म्हळें सगळें कुठाम तुमी सांगत आसात थंय हॉजी तूं शांती आनी तुमचे दोगांय भुरगीं शानोल्ड आनी ओलिशा थंय आसात वय फादर आमी सांगता म्हणून थंय देवाक अर्गां दिता तुमी हांगा 3 दीस अर्गां दिता आमी थंयसर सांगता म्हणून अर्गां दिता म्हणाली हें जावन आसा बागी कुटाम आमी दुबय गेल्या म्हणून भोवंक वेचे न्ही आमी दुबय आसा म्हणून हांगा आतां तांचे एक मात्र हांवें दाखलो दिलो 12 जाण आसात हांगा आतां ही भयण लॉरा हांगा आसा ती हांगा खंय सावदी आसतना हर एक फावटी म्हाका ती म्हणटाली हांगा शुक्राचे रेतीर जातना ही भयण लॉरा आनी ताच्या सांगात आनी दोगी भयणी थंयसर सगळो दीस थंयसर कशें हांगा आमी सांगता मेळून स्तुती करता देवाचें उतर आयकता हांगा कशें आराधन आसा तें सकट 3 थंयसर करनासली आतां देवाळ म्हळ्यार खाली अंगत पुनर्वरांत न्ही तुमचे कुटामी जायचे एक देवाळ कित्याक जे कुटाम सांगता मागता ते कुटाम सांगता द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर तुमचे कुटाम जाता देवाळ कित्याक त्या कुटुंबांत कोणाक ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲೇ ಶಾಂತಿ खंय तरी तुमकां हांगा येवंक फावो जावंक ना जावं पुरो त्याच दिसांचे उतार तुमकां थंय घरा मेळटा आसा तुमी जायतीं जाणां आसात तुमी जाणात आमकां येवंक जायनातल्यार फादर सांजे तें उतार आयिल्ल्या तक्षण आमी घालता सकट आमी सांगता बसून स्मार्ट टिवीचेर घालून आमी तें आयकता सगळीं शिकोवन आयकता सगळें मीस आमी सुरवेर आखेर पर्यंत आमी तातूंत भाग घेता म्हणली जायतीं आसात हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार भाव भयणीनो खंयसर देवाक मान जाता महिमा जाता खंयसर तुका म्हाका आमकां शिकोवन मेळटा थंयसर जेजू आसलो ह्या शिकोनदारा मदें तो तांकां सवालां घालतालो सवालांक ते जापी दिवंक तांकां जायनातल्या वेळार जेजू तो जापी दितालो आनी ताच्या जाणटिकायची जाप पळोवन सकट विजमीत पावतले आनी ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पयलें तांणी कितें चिंतिल्लें पयलें ताच्याच माय बापान कितें चिंतिल्लें वो सोयऱ्या मदें आसा वो इश्टां सांगाता आसा वो खंय गी सुकारे मारना आसा न्ही गी सबार फावटी तुमी इस्कॉल येता म्हूण सांगून फटी मारून खंय पिकनिका गेल्ल्या बरी ह्या फटी मारून मम्मीक आनी डॅडीक इस्कॉल येता म्हूण सांगून ह्या हांकां रेट्रिटेक येता म्हणून बॉयफ्रेंडा सांगता गर्लफ्रेंडा सांगता वचून बिचार बसयल्ल्या बरी आसात हांगा ही सबार जाणां घरा तशें सांगून हांगा येता म्हूण सांगून मागीर वचून बिचार बसोवन आनी खंय वचून मागीर शिरकोवन पडोवल्लीं आसात पण देवाळांत कोणी शिरकोण पडना शिकोवन येत पडटात ते शिकोवन आयकून कित्याक थंयसर पळयल्लें आवय बापूय विजमीत पावतात थंयसर आपल्या पुताक पळोवन देवाळांत पळोवन तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें पळय न्ही तांकां खंय संवसाराची मात तांकां खंय संवसाराची तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसले खंतीन बेजारायन भियान म्हणल्यार तुका सोदून आसले हांव ताणें जाप दिली कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्या तूं खरेंच बापाच्या घरांत आसाय बापाच्या हातान तुका सुवेन दवरलाय सोम्याच्या सेवेन तूं आसाय आवय बापायन भियोवची गरज ना खरेंच समर्पीत जालें हांवें परत तुमकां दाखलो दिलो न्ही धर्म पंडीत शर्मा विशयांत
कित्याक मरच्या पयलें 90 आनी 2 वर्सांच्या पयलें ताच्या बापायन वय तुका आज हांवें पळयलां मात्र तूं जेजूची जिणी जी येताय देखून तें पळोवन आज हांव जेजूक हांव म्हजो स्वामी म्हणून स्विकार करता म्हणून बापायन स्विकार केलें. आज जेजू खरो मोग तुजें तें रूप दिसता न्ही म्हणून आवयनी जेजूक स्विकार केलें आनी ती अंतरली. देखून भाव म्हणे तुमची भुरगीं सरस्वतीच्या हातांत देखून तो कितले फावटी सांगला न्ही मनशाच्या हातांत. सिराकाचो बूक आवास्वर 2 आनी 18 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पण मनशांच्या हातान नाका. देखून सबारपट भुरग्यांचे कितें कितें म्हण कश्ट काणी येवन तांचे समस्या काणी येवन सबार जाण आवय बापाय म्हजेच अशें येतात. हांवें तांकां एकच सांगचें तुमच्या भुरग्यांक कावन्सिलिंगाक म्हणून खंयच्या सेवकाच्या हातान घाली नाकात. तुमच्या भुरग्यांक कोणाच्या हातान घाला? सरस्वतीच्या हातान घाला. मोनिकान आगोस्तिनीक जेजूच्या हातान गेल्ल्या बरी तुमची भुरगीं जर तर आडवाटेक गेल्यात आसतना आवय बापायन मोनिका बरी दिंबेर पडून हात उबान तुमच्या भुरग्यांक तुमी सरस्वतीच्या हातान घाला आनी पळया सोमीस तांकां कशें सारक्या वाटेक हाडटलो म्हणून. हांव तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिता. म्हज्याच आवयच्या भावाच्या कुटुंबांत म्हज्या मामाचो एकलो पूत ताका ते एक पूत एकली दू. पयलें ते एक पूत मागीर ते चवथी दू. पूण दुसरो पूत ल्हान आसतना एकदम हट्टी असो हट्टी गी असलो रागिश्ट गी हांव साबारपेटी आमगेर घरा आयल्या वेळार ताका म्हजे मुखार आवयन बापायन मान अशें केलो वो कित्याक जल्माला आमकां वो कित्याक जल्माला आमकां म्हणून. दीस रात आमकां सतयता ताजे हट्ट हाजो राग म्हणून अशें ताका सरसरीत मारतले. पण आज चौगां भुरग्यां पैकी ओत्त जाला जेजूक मोगासो मात्र न्ही जायतीं वर्सां तो आनी एका सेवा दिवच्या बाबा सांगता मेळोन तांच्या मागण्याच्या ग्रुपान मेळोन तो आज इतलो थंड जाला इतलो शांत जाला गे. ताच्या पतीने सांगता ताच्या दोगां भुरग्यांक सांगता सगळ्यांक कुटामच आज इतलें भागी कुटाम जावन ती जीवन आसात गे. हांवें चिंतू पडलो त्या दाळ तांकां तो नाका जाल्लो अशें तांणी दुर्सल्लें. आज तोच पूत ताच्या आतां बापाय 70 वर्सां जाता बापायची सेवा ताणेंच केली. आतां आवय उतार प्रायर आसा त्या आवयची सेवा ओत्तू करनासा न्ही आनी दोग पोतो न्ही तांची दू वो नाका जाल्लो. पूण आज सोम्यान ताका वर्त मोगासो केला मात न्ही आवय बापायची सेवा करूंक आवय बापायक मोग दाखोवंक ताका फाव केला. म्हजोच काजीन भाव म्हज्याच मामाचो पूत फळ्यान गे भाव भयणीनो. आज साबारपटी तुमी कितें करतात कावन्सिलिंग वेल्यार ताका खंयच्या कोर्साक गेल्यार ताका थंय दवरल्या हॉस्टेलान दवरल्या ना. खाली जेजू बरी तूं टेंपलांत आसाय सामुएलीक टेंपलांत भेटयलो जुआन बाप्तिस्ताक टेंपलांत भेटयलो जेजू बाळकाक टेंपलांत भेटयलो. जर तर तुका तुज्या भुरग्यांक तूं संपूर्ण आसून देवाक समर्पीत करताय देवबेरान ती नितीवंतपणान तूं जियेताय तुजी भुरगीं खंडीत जावन आशिर्वादीत जातली. कीर्तन 120 आनी 8 साम 128 वळ 1:6 आयका कितें म्हणटा वयर कितें बरलां भक्तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद केदो हाडा पडटा आयका. जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो बागी. पयलें एलखाना बरी हान्ना बरी सरस्वतीची भिरांत तुमकां आसूंक जाय. या एलिझाबेथी बरी या जाखारी बरी सरस्वतीची भिरांत तुमकां आसूंक जाय. जुजे बरी मरिये बरी सरस्वतीची भिरांत तुमकां आसूंक जाय. तसलो मनीस कितें जाता भागी. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ मात्र न्ही तूं काम केलां देखून तुजे कडेन दुडू आसा भांगर आसा आसता सगळें आसा म्हणून न्ही तितलें मात्र न्ही तुज्या हाताच्या वावराचें फळ खंडीत जावन तुका खावंक मेळटलें. सूख संतोष तूं भोगूंक पावतलो. तुज्या कुटुंबांत सूख आसतलें संतोश आसतलो. तुज्या घरा भितर तुजे पतीन फळादीक दाखवली सारकी जावं पुरो हान्नाक एकलो जल्मालो तो समर्पीत जालो सरस्पराक. ताजे उपरांत एक पूत दोगी दुवो जाले गिना नागिना. आब्रामाक जल्मालो एक ते इजाका उपरांत इजाकाक दोग पूण जाकोबा मारिपाद कुळयो 12 कुळयो जाल्यो गी ना फळ्यांनी गी. तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी. तुज्या मेसा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांद्या तुमच्या कुटुंबांत तुमची भुरगीं तुमच्या सांगात आसात गे आसल्यार तांच्या इतल्या कुडांनी बसून आसतात या विविध जाग्यांनी बसून आसतात. पयलें तशें आसलें गी धरणीर बसून आमी सांगाता जेवतले हांव सांगाता मागतले हांव एकाच सोंप्यार म्हणल्या बरें म्हळ्यार तें तूं ताळयेन कटली आनी नातली मांद्र्यो घालतल्यो लांबा एक आनी थंय उशीं दवरतालीं आनी एक लंब कितें वोल आसली त्या मांद्रेचे सर मांद्रेचे सोडयताले आनी आमी सक्कळ सांगाता न्हिदतले हांव. आतां खंय गेलां तुज्या घरा भितर तुज्या मेजा भोंवतणी तुजीं भुरगीं जैतुनाच्या फाट्या सारकी सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यांक असलें बाग आवय बापायन भियेल्या पुरो सगळ्यांनी आवयन तशें बापायन तशें भुरग्यांनी सगळ्यांनी सरस्वतीची भिरांत जियेतल्यांक
असले भाग फावो हे जातले भाग फावो जातले तेदा तुम्ही जाता बागी कुटाम हे भाग फावो जातले सियोन तावन आणि त्या वेळा तुम्ही सगळें कुटाम सरस्पराक भियेल्लें कुटाम म्हळ्यार समर्पीत जाल्लें कुटाम ह्या सम मानवालें कुटाम जाता जाल्यार तो सरस्पर सियोन आतां सरगार तावन सर्वेस्पर तुजेर आवयचेर बेसांव बापायचेर बेसांव भुरग्यांचेर बेसांव सगळ्यांचेर बेसांव घालतलो जीनभर ऐका जेरुसलेमाचे भाग तुका पळय एका घडीक न्ही हें कुटाम जीनभर जी येता पर्यंत कितें जातलें जेरुसलेमाचे भाग तुमकां पळोवंक मेळटले आनी तुज्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं म्हळ्यार तिसरी पिळगी नात्रांक पळोवचे भाग तुका फावो जातले आज जायतीं जाणां आवय बापूय कितें आशेतात भुरग्यांचें बरेंपण मात्र नात्रांचें बरेंपण पळोवंक आशेतात पूण तेंय तांकां फावो जायना कित्याक भुरग्यांचें बरेंपण पळोवंकूच तांकां फावो जायना कितले वेळ दाखले आमी दिल्यात न्ही भुरग्यांच्या पोंडाक माती घालूंक आज आवय बापूय वेतात हाका कारण इतलेंच देवबिरांत ना आमी संवसाराक समर्पीत जाता पण देवाक समर्पीत जायचे ताचे सेवेक आमी समर्पीत जायचे देखून तांचे सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात सरस्वतीच्या सेवेंत आसलो सामुएल सरस्वतीच्या सेवेंत आसलो जुआं बाबतींत सरस्वतीची संपूर्ण इच्छा खुशी जारी केली जेजून देखून जेजू कितें म्हणटा आपल्या आवय बापायक निमाणे कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यान देखून हांगासर आमी बापाच्या घरा आसात तर म्हळ्यार जीनभर संवसारांत जियेत आसतना आमी बापाच्या घरांत आसात जाल्यार बापाच्या गोपांत आसात ताच्या सावळ्यांत आसात ताच्या एकवटांत आसात ताच्या मोगांत आसात ताच्या उजवाडांत आसात तर ससनाच्या ससनाक ताच्या राजांत आमी आसतले हांव ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना संवसारी मनशाक हें पळय अर्थ जायना आतां तुमी हांगा थोडी बसून आसा हो खाले उलयता हो खाले उलयता ताका कुटाम आसा गी वयल्ल्यान जायचे तुज्यान म्हणजे आमचे कुटाम हें आत्मीक कुटाम कित्याक सोम्या सव एकवटला मात्र आमची उरलें कुटुंबां ह्या संवसारांत उरतात सोम्या सव एकवट नातलीं खंडीत जावन ती कुटुंबां मागीर दिसपडटात मुखार उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजरेताक फाटीं आयलो तांकां तो खाल जावन जियेलो पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो आवय बापाय विरोध असो ना देवाक तो मानवालो देखून आपल्या आवय बापायक तो काल जावन जियेलो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन तूं देवाक मानवाला जाल्यार मनशाक मानवायचं खाली देव सारा मानवाना तितलेंच कोण देवाक मानवाला कोणाक मानवाना देव साराक तो मानवाना कित्याक म्हळ्यार देव सार कितें तुवें देवाक मानवो नजो म्हणटा वय मू देवाक मानवालो खंडीत जावन आपल्या आवय बापायक मानवाता हांगा जेजू देवाक मानवालो जावन प्रायेन वाडटा वाडटाना जानवायेन ते वाडलो आनी देवाक मानवालो जावन देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो आतां तूं खरेंच देवाक मानवालाय मनशाक मानवालाय म्हणटा हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी जाता खरी देवाची भुरगीं न्हू संवसारी भुरगीं एका जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 वळी 1 आनी 2 पयलें वास पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला देवाच्या सोम्याच्या एकवटांत आमी आसा जाल्यार आमी देवाची भुरगीं आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला आनी जाय की आमी देवाची भुरगीं संवसार आमकां वळखना कित्याक संवसारी संबंध नासतना आत्मीक संबंध आमी जोडलेल्या वेळार भाव भयणीनो आमकां संवसार नाका संवसारची इश्टागाती नाका संवसार आमकां वळखना वय आतां तुमकां जावं बरो संवसारांतल्या जायत्यांनी तुमकां पयस केलां करून दिता भिये नाकात कितें देवाचें उतर सांगता संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाक तो वळखूंक कित्याक ते तुमकां वळखनात देवाक ते वळखनात देखून तुका म्हाका आमकां ते वळखनात देखून शांत रावा देवाचें उतार घट्ट धरा देवाक ती वळखनात देखून आमकां ती वळखनात मोगाचनो आतां आमी देवाची भुरगीं फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापे जावंक ना पूण ते उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले शेवट वडोलो सिम्या विशयान तुमी आयकलें न्ही देवाच्या क्रिस्ताक पळोवचें भाग देवाक आमी मेळटाना भेटताना कितें देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान त्या दळा आमी ताका आसा तसो जो आसा तसो म्हणल्यार प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातले म्हूण आमी जाणाव देखून ताचे सारकी हांगा आमी ताका समर्पीत जाल्यार एकलो गुरू आपल्या शिश्याक ताचे सारको करता की आनी कोणा सारको करता सांगा तेमी एक शिष्य गुरू आपल्या शिष्याक
ताचे सारको करता की आनी कोणा सारको जेजून ताच्या शिसांक कोणा सारकें जावंक आपणें दिलें जेजू बरी जावंक वय मू तशेंच देवाक आमी समर्पीत जाल्लीं वय जाल्यार देव आमकां ताका रूप पळोवंक मात करतलो आनी ताजें सारकें स्वरूप ताजो सैम आमी जोडूंकूय तो आमकां फाव करतलो देखून तो मुखार 21:26 ऐका मोगाचनो आमचे अंतस्कन आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें सरूंक तूं देवाच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुजें अंतस्कन तुका पातकी म्हण थारायना जुवांचें पयलें पत्र 3 आनी वळू 19 तावन गे एका मुखार नव्या वळींत देवा तावन जल्मल्लो पातक करिना 1 John chapter 3 verse 9 तावन कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा देवाचो भुरगो तो जाल्ल्या वरवीं ऐका देवाचो भुरगो तो जाल्ल्या वरवीं ताच्यान पातक करूंक जायना देवाच्या भुरग्या आनी देवसराच्या भुरग्या मदें फरक सोदून काडूंक तूं देवाचो भुरगो गी देवसराचो भुरगो गी म्हणून फरक सोदून काडूंक सलीस कितें तें जो कोण नितीवंत वाटेन चलना पळय वडोदरान सांगलें सुसे भाग्यवंत नितीवंत मोरी भाग्यवंत नितीवंत एल्काना भाग्यवंत नितीवंत कोण हन्ना भाग्यवंत नितीवंत एलिझाबेथ भाग्यवंत नितीवंत कोण झकारी भाग्यवंत नितीवंत कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावांक मोगान पळयना तो देवा तावन जल्मल्लो न्हय उडयले हांवें तुमकां एल्काना सोज दाखलो दिलो पेनीनाक ताणें मोगान पळयलें गी हन्नाक तशेंच झुजे नितीवंत कोण ताका स्वप्नांत देवदूत दिश्टी पडटा मरी तो सांगता गी सोडटा गी आपली पती म्हणून स्विकार करता गी ना देवाचो भुरगो देखून तो कितें वाचलें जो कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावांक मोगान पळयना तो देवा तावन जल्मल्लो न्हय देवाचें उतर सांगता देखून आतां फाटी तुजें अंतस्कन तुका आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें सरूंक शकतल्या ताचे उपादेश पाळ ताका मानवां जाता जाल्यार आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमकां मेळटलें देवाक मानू आसले जिणे आमी जेता तर देवा तावन कितें आमकां गरज आसा मेळटा अन्नाक मेळ्ळें वाचने मानिवळ ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय देखून हा सोम्याच्या एकवटांत आमी आसा तर ताच्या मोगांत आमी जियेता तर ताच्या उजवाडांत आमी चलता तर सोम्या सवय तुजो मुजो आमचो एकवट आसा तर कोण सोम्या सवय एकवटल्यान तांचे सवय आमचो एकवट आपापींच उप जाता देखून भाव भयणीनो ह्या भागी कुटुंबाचे सांदे जावंक ह्या भाग्यवंत कुटुंबाचे म्हळ्यार कोण भाग्यवंत जावन आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्मा भाग्यवंत जावन आसा तर तांच्या एकवटांत आमी जियेता जाल्यार ह्या भाग्यवंत कुटुंबाचे सांदे आमी जावन ह्या संवसारांत आसतना तें भाग्यवंत कुटुंब आमी जोडूंक शकता हें सुभाग तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक जेजूक सोमी म्हणून स्विकार केल्यांक सोम्याच्या एकवटान जियेतल्यांक तें भाग फाव जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो स्वीकार कर काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हूँ जेजू समर्पिता हूँ जेजू समर्पिता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेखे पयच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घेवन सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या कुटुंबांत असल्या सर्व तुज्या भुरग्यांक एकवटीतून दवर उजवाडांत आमी सलाशे मोगांत आमी जियेसे मागणे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या वरवीं तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा आमचे थंय हर एकल्यात येवन बिडार केल्ल्या वरवीं तो दैवेक एकवट आमी जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंत पळोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता Pove, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सगळी तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिताने उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तस बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी खराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत समेज मनशां पसत तें वारवतलें आनी तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन जालो Jesus नव्या हिपोलो बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता म्हजी जिविता सोंडे सडमची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय करतले एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केपरी तुमचे विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पती जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दामोळ काडल्या बावटान सोय आमचो बावट गट कर तेर कर त्या सेक वाटांत आमी जेशें कर त्या उज वाटांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मागीर मंगांक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांतर पदवेदार भापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतर मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले
संवसारी ग्रेस काय आश्यांतले मारे कारकाचे पिढे शिड्यांतले सवताच्या खाळोकाच्या सक्तींतले तशेंच सरितीच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच सल्लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी भरोशा नत्र्याक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तूं जे राज वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी समी जेजू क्रिस्ता तुझे कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमा सरोंचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू जेजू म्हजो मोगाचो सूर्यो जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो जेजू म्हजो मोगाचो सूर्यो जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पत्नीसो सदांच म्हजो पातयेचो जेजू म्हजो देवाची शेळी जेजू म्हजी दिसाची सावळी जेजू म्हजो देवाची शेळी जेजू म्हजी दिसाची सावळी ताचे बरी कोणी ना सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेचो सदांच म्हजो पातयेचो जेजू म्हजो जिणयेचो उजवाड जेजू म्हजो कोडींतलो उजवाड जेजू म्हजो जिणयेचो उजवाड जेजू म्हजो कोडींतलो उजवाड ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेचो सदांच म्हजो पातयेचो जेजू म्हजो सर्वांतो बरो जेजू म्हजो सदां काळ हिरो जेजू म्हजो सर्वांतो बरो जेजू म्हजो सदां काळ हिरो ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेचो सदांच म्हजो पातयेचो
सदांच म्हजो पाखेडेसो सदांच म्हजो पाखेडेसो प्रार्थोया सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा वर्त संतोष आज आमकां वय बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटांत रावचे तें भाग आनी तुमी जोडुल्लें तें पवित्रपण तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तांतय ताच्या उतरा मुखांतर आनी पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रेरणा मुखांतर जोडूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय देखून कसो जुजे नितीवंत जावन आसलो तशेंच एलखान आनी तशेंच जाखारी नितीवंत जावन त्या वरवीं तुवें तांकां पवित्र आत्म्यान भरलें तसो पवित्र आत्मा आमचें तें हर एकल्या थंय येवन आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच जियोंक वाट दाखोव हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणाक दान दिल्ल्या बरें मन दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा